मुगळासर पददारा बापा सर्गा आनी संवसाराच्या धन्या आनी रचणारा हर एका वस्तूंक रचून जीव दिल्ल्या जीवदातारा काळजांत हांव तुका अर्गां दिता आनी होगळाप दिता कित्याक तूं देवांचो देव तूं रायांचो राय तूं धन्यांचो धनी ह्या पसत तुका अर्गां दिता तशेंच भोव मुगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय कुडीचे मदेची आत्म्याची दादोसकाय दिलाय तुका वळखल्ल्या ह्या भावभणी भुरग्यां संगाता मेळोन तुका आयकोवचें तें खालतें काळीज दिलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता वै भोव मुगळा बापा सरस्परा देवा तुज्या उतरां वरवीं हो संवसार आनी तांतल्यो सर्व वस्तू तुवें रचलाय आनी अस्तित्वाक हाडलाय तुज्या उतरां वरवीं तुवें पिडेस्तांक गूण केलाय तुज्या उतरां वरवीं तुवें सर्व वायट सकत नाश केलाय तुज्या उतरां वरवीं कुरड्यांक दिश्ट दिलाय ह्या तुज्या उतरां वरवीं तुवें भुकेल्ल्यांक जेवण दिलाय सगळें बरेंपण तुवें तुज्या उतरां वरवीं केलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिताना तेंच उतार आयकोवची ती कुरपा तुवें आमकां दिल्ल्या पसत ती तुका अर्गां दिता तशेंच भोव मुगळा बापा तुजें उतार आयकूंक वयच्या पयलें म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्या त्या भावभणी भुरग्यांक आमकां तुज्या पांयां तळा आमी समर्पण दिता तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता वै भोव मुगळा बापा ह्या संवसारांत आमी आसां जाल्यार आमी आत्म्या प्रमाणे जियेतलीं तुजो आत्मा आमकां चलयता त्याच आत्म्यान भरच्या बसत तें उतार आयकोवच्या पयलें त्याच आत्म्याच्या स्पिरितान तूं आमकां भर आमची काळजां मन अंतस्करणां तुज्या उतरांत मग्न जावंक भोव मुगळा सरस्परा बापा तुजी कृपा आनी आदार तूं आमकां दी तशेंच तुका भियेतल्यांक आदार दिवचो तो ते देवदूत सदांच आमच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक ह्या हॉलाच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हर एका घडी आमकां आदार दिवंक हर एका वायट सक्तेचेर काळोखाच्या सक्तेचेर जैत व्हरूंक तुजी कृपा आनी आदार आमी मागता हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 क्रिस्तच देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय देवाची जाणवाय जावन आसल्या आनी देवाची सकत जावन आसल्या क्रिस्ताक आयकून आपली जाणवाय सडोवंक ह्या देवाच्या सक्त्यान भरोवंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो भायल्यान हॉलाच्या भायल्यान थंड आसा वय मू थंड आसा पूण भितरल्यान देवाच्या उतराचो उजो आसा कितें आसा देवाच्या उतराचो उजो आसा भितरल्यान तो उजो तुका आनी म्हाका गरम दवरतलो कसो दवरतलो भायलें थंड तुका आनी म्हाका तो लागोवंक दिवचो ना मोगाळ भावा भयण्यान आनी एका हप्त्या पयलें फादर जेरीन दिल्ल्या देवाच्या उतरांत आमी आयकलां सरस्परा देवान जेरेमिया प्रवाद्याक सांगलें न्ही गी म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय गी कडपां फुटयतल्या त्या हातोड्या सारकें न्हय गी म्हणून आयकल्लें मग तुमी आनी तो उजो जर तुका आनी म्हाका सारकें करिना समा करिना दुसरी खंयचीच वस्त आमकां समा करूंक ना मोगाळ भावा भयण्यानो तो उजो मात्र तुका आनी म्हाका कितें हुलपावंक आसा पळया तें हुलपयता आनी कितें करता समतट्ट करता समा करता देखून तेंचो उतार आमी आयकोंक हांगासर आयल्या वय मू वय गी न्हय चिंता एक ग्रेस्त मनीस करोडपती मनीस मेलो आनी मेल्या उपरांत ताज्या बायलेक भुरग्यांक भाव भयणीक ह्या कुटुंबाच्यांक आवय बापायक तेणें कितें दिलां या सोडलां म्हण आमकां केदाळा कळटा कशें कळटा तो ग्रेस्त मनीस मरच्या पयलें कितें बरोवन दवरता वील बरोवन दवरता वय मू मेल्या उपरांत ताजें वील तुवें नेवें वाचलें जाल्यार पळयलें जाल्यार ताज्या घरच्यांक कुटुंबाच्यांक आवय बापायक या ताज्या मनशांक ताणें कितें दवरलां सोडून गेलां म्हण आमकां कळटा वय मू त्याच प्रमाणे मोगाळ भावा भयण्यानो सरस्परा देवान तुज्यान म्हजें वील बरोवन दवरलां खंय आसा तें हें देवाचें हें उतर ताज्या भुरग्यांक तुका आनी म्हाका आमकां कितें आसा कितें ना कितें ताणें दवरलां सोडलां तें वील ताणें बरयलां हें वील तुवें वाचल्यार पळयल्यार आयकल्यार तुका आनी म्हाका समजता आमचे खातीर ताणें कितें सोडलां आनी दवरलां म्हणून वय गी न्हय वय मोगाळ भावा भयण्यानो देखून देवाचें उतर आमी आयकूंक जाय आयकल्ल्या वरवीं आशिर्वाद आसा वय मू आसा गी ना कोणाक म्हणी दुबाव आसा की देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं आशिर्वाद ना म्हणून आतां जायतीं वर्सां तुमी आयकलें 3-4 वर्सां तुमी आयकलें कांयच आशिर्वाद ना कांयच बरें पडना तर कितें करीचें आमी न्हय आयकल्ल्या उपरांत 3-4 वर्सां आशिर्वाद ना जाल्यार आयकल्लें उतर पाळूंक धरीचें मोगाळ भावा भयण्यानो कितें करीचें आयकल्लें उतर पाळूंक धर तें मानून घेवंक धर त्या देळा खंडीत तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद आसा गी ना खंडीत त्या देळा तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद पडटले
आमी जायतीं भाव भयणी जायतीं वर्सां जावन आयकात पूण त्या प्रमाणे तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद येवना, धैर्य येवना, सकत येवना. कारण कितें? प्रवादीक उतरां आमी आयकालीं वय ती आमी सत मानूनात. प्रवादीक उतरां आमी आयकालीं वय ती आमी स्विकार करूनात. त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत बांदून हाडूंक ना देखून मोगाळ भावा भयणीनो, त्या प्रमाणे त्या वर्सांनी ते आशिर्वाद जोडून घेवंक आमकां जावना. पूण थोड्यांक तुमी पळया, 1-2 वर्सां भितर देवाचें उतर आयकून सत मानलेल्यांची जिणी परिवर्तन जाता की जायना, बदलावण येता की जायना. तांच्या कुटुंबांत, बिजनेसांत, भुरग्यांत हर एकांत बदलावण येता. तुमकां दैत्यांक कितें आई लागीं येवना थोड्याच तेंपा भितर. पूण थोडी आमी त्या विश्वासांत आनी येवना मोगाळ भावा भयण्यानो. चिंता धाकल्या खातीर सांगचें जाल्यार आतां एकलो कुशीन येवन तुमच्या कोणी बसला, नवो मनीस तो पहिल्या फावटी आयलो म्हण चिंतया. तिशीन पळयता, कसो आसाय? बरो आसा. आज पहिल्या फावटी गी? वय पहिल्या फावटी आयला. हां तूं? हांव गी 4 वर्सां जावन येता पूण कांय फायदो ना, कांय जायना. आमी थोडी अशीं आसा. आमी खुद्द सकला पडला, कोणी नवो आयल्यार ताका ताच्या आमच्या उतरांनी आनीक आमी सकला घालता व्हरतो. ओ हांगा येवन म्हाका बरें जालां, हांगा येवन म्हजें धैर्य वाडलां, भावार्थ वाडला, आज म्हज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद पडला म्हण आमी सांगूं की भियेता मोगाळ भावा भयण्यानो. आज देवाचें उतर अशें तुका आनी म्हाका जाय जे म्हजें धैर्य वाडलां, म्हजो भावार्थ वाडला, म्हजी जाणवाय वाडला. आय एम हिल्ड. इंग्लिशान म्हणटात न्ही, आय एम हिल्ड, आय एम ब्लेस्ड, हांव बरो जाला, म्हाका गूण केला, अशें आमी उलयची. तुमी कार, बायक या सायकल सोडला मू? सोडतात की ना? काराक बायकाक सोडी जाल्यार कितें जायची? एक बॅलन्स जायची. कितें जायची? बॅलन्स जायची. ड्रायव्हिंग तुका आनी म्हाका कोणूय शिकयता, सोडूंक कोणूय शिकयता, पूण बॅलन्स कोणी म्हण शिकयतात की ते आमी खुद्द शिकायचे. बॅलन्स म्हणिल्लें त्याच प्रमाणे आज आमी आराधन करूंक आयल्या, देवाची स्तुती करूंक आयल्या, सगळो दीस आमी आयल्या वय मू. ह्या आराधनाचें बॅलन्स कितें? हें बॅलन्स तुका आनी म्हाका कळीत आसूंक जाय. ह्या आराधनाचें बॅलन्स जावन आसा भावार्थ. वो भावार्थ तुका ना जाल्यार तुवें हांगा 8 वरां बसून कांयच फायदो ना. आराधनाचें बॅलन्स म्हणलो भावार्थ तुज्या आनी म्हजे भितर आसा जाल्यार हें आराधन फळादीक जातलें. हें आराधन तुका आनी म्हाका आशिर्वादां हाडटलें, बेसांवां हाडटलें मोगाळ भावा भयण्यानो. आजकाल जायत्या संवसारांत जियेवच्या लोकांक पळया, शॉर्टकट वे जायचे. खंयचे वे? शॉर्टकट. पुरान ती शॉर्टकट सोदतात, गुगलान ती शॉर्टकट सोदतात. हर एकांत शॉर्टकट जायची. पूण सर्गींच्या राजार वचून देवाच्या आशिर्वादां जोडूंक शॉर्टकट वाट ना. एकच वाट आसा, लॉंग कट, ती भावार्थाची वाट, ती जाणवायची वाट. शॉर्टकट एकच वाट आसा, ती सीदा एमकोंडाक वेता. खंय वेता? एक वाट आसा शॉर्टकटाची, ती सीदा तुका आनी म्हाका एमकोंडाक व्हरता. पूण कांय फायदो जावचो ना मोगाळ बाबा भयण्यानो. देखून आज आमी हें देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या जिणयेंत एक बी पडल्या बडी पडाची. कितें पडाची? बी. बिये भितर कितें आसता? बंडू आसता. बिये भितर जायत्यो बियो असतात, हजारांनी लाखांनी बियो असतात. आता एक तुम्ही काजवाची बी घाला, त्या बियेंतून कितले बियो जातात? हजारांनी लाखांनी बियो जातात. देवाचे उतर एका बियेक सरी केला जेजून वय मू. त्या बियेंत आसा आशिर्वादां, बेसावां. त्या बियेंत आसा जाणवाई, समजणी, गिन्यान, भावार्थ, कृपा, शांती, सगळें त्या उतरांत आसा. आतां म्हाका पळया, या तुमकां पळया, मनशांक आमकां तुमी पळया. म्हजे भितर काळीज आसा, किडनी आसा, लिवर आसा, वय मू आसा की ना? मेंदू आसा. हें पयलें खंय आसलें? ल्हानशें एका सेल्लांत पुरो आटापून आसलें वय मू. ल्हानशें एक सेल्ल, त्या सेल्लांत पुरो आटापून आसलें. त्याच प्रमाणे उतर एक ल्हानशें जावंक पुरो, त्या उतरांत सगळें आटापून आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून हें उतर चीत दिवन आयका. तें बरेपण हाडटलें, तें तुमकां आशिर्वाद हाडटलें, तें बेसांवां हाडटलें. आनी आत्म्या प्रमाणे जिवन देवाक महिमा दिवंक तें उतर तयार करतलें. तेंच उतर आमी आयकूंक या. आनी पयलें उतर आमी आयकुया. कोरिंथांक बरयलें पयलें पत्र बसवर 2:12 वळ कितें म्हणटा आयका. 1 Corinthians chapter 2:12. आमी घेतला तो आत्मो संसार आसूनय भागार देवातावन आमी जोडलोलो. ताचे वरवीं आमचे वयर वतलेल्या देण्यांची वळख धरूंक आमी सकता. आमी घेतला खंयचो आत्मो? संसाराचो घेतला की तुमी? संसाराचो आत्मा तुका आनी म्हाका कितें करता? संसारांत भोंवडयता. संसाराचो आत्मा संसारांत भोंवडी मारूंक लायता. आजकाल पळया, फेस्तां आसात, फंक्शनां आसात. व्हडलीं फेस्तां जाता, नाटक आसा, रातभर नाटक आसा, ड्रामा आसा. हांगाच तुका आनी म्हाका गुंडयता, थंयच दवरिता. पूण क्रिस्ताचो आत्मा तुजे तें म्हजें तें आसा जाल्यार, त्या आत्म्यान आमी भरला जाल्यार सकाळीं उठल्या तक्षण तो क्रिस्ता तें आपोवन हाडटा.
खंय आपण वाटता इतल्या जाणांक तुमकां क्रिस्ताचो आत्मो चलयता कित्याक सकाळी फुडें तुमी उठून खंय धांवून आयल्यात त्या क्रिस्ताक आयकूंक त्या क्रिस्ताक मेळोवंक आनी त्या क्रिस्ताची जाणवाय आपणोवंक ताजें बरेपण आपणोवंक आमी आयल्या मोगाळ भावा भयणानो. संवसाराचो आत्मो क्रिस्ता थंय हाडिना. जेजून म्हणलें न्ही की मोजे बकरे म्हजो ताळो आयकाता, ताजो ताळो आयकल्या शिवाय ताज्या फाटल्यान येवंक जायना. ताजो ताळो कोण आयकता तो मात्र ताज्या फाटल्यान सोदून येता. ताका थंडी ना, ताका गरमी ना, ताका कांयच ना. मागीर आसा की काही ना. जेजू मनीस जावन ह्या संवसारांत आसतना सैतान ताका नाडूंक आयलो वय मू. जेजून कितें वापरलें? वात पेटयली की दुंब दवरलो की कितें केलें? देवाचें उतर. कित्याक तो देवाच्या आत्म्यान भरल्लो. देवाच्या आत्म्यान भरलो मनीस देवाच्या उतराचो उपयोग करता. ताजेर कश्ट दूख विघ्न अनवरां ह्या दुस्मान मुखार येताना बाकी खंयच्याचो तो उपयोग करिना. आत्म्यान भरलो मनीस म्हूण कशें कळटा तुका आनी म्हाका? आत्म्यान भरलो मनीस कसो आसता? आज एक नमन फाल्यां एक नमन गी ह्या सेम आसता गी. थोड्यांकी पळया तुमी, थोड्यांकी हांव पळयतां, थोड्यांकी प्रेज द लॉर्ड म्हणल्यार प्रेज द लॉर्ड ब्रदर कसो आसा? बरो आसा. अशें अशें बारी संतोश. तेंचो उदार फाल्यां विचारा प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आज कालें जालें हाका कित्याक आज हाका आत्मो सोडून गेलो. तुम्ही देवाचे उतर ऐकतेली मस्त आसात, आत्म्याचो ताळो ऐकतेली उणे आसात. देवाचे उतर मस्त जाण ऐकतात, आत्म्याचो ताळो ऐकतेली उणे आसात. आत्म्याचो ताळो ऐकतना तुका आनी म्हाका आत्म्याच्या स्वभावांत घालता मोगाळ भावा भयणानो. आत्म्याचो स्वभाव कोणाचो? देवाचो. आत्मो तुका आनी म्हाका देवाच्या स्वभावांत घालता. आज मनशांकी पळया, सुकण्यांचो मोग आसा, पेट्यांचो मोग आसा, मनजातीचो मोग आसा, पूण मनशाचो मोग ताका ना. कित्याक? मनशाक देवान कोणाच्या सारक्याचो रचलो? पेट्यांक देवाच्या सारकोचो रचू ना, सुकण्यांक रचू ना, फुलां झाडांक रचू ना, पूण आज मनशाक तो पुरा मोग आसा, पूण मनशाचो मोग ना. कित्याक ना म्हणल्यार मनीस देवाच्या आत्म्याच्या सक्त्यान भरोन ना. आनी भरतना देवाचो स्वभाव तुजे ते म्हजे ते, ती दया, तो मोग, ती देणी, ते बरेपण पळोवंक मेळटा. पावल आनी सिलास जैलांत आसले वय मू, वय गी न्हय? चिंता ह्या पावल आनी सिलासा बरी तुका आनी म्हाका एक दीस जैलांत घालें, बंदेंत घालें. आमचे लगे कितें आसा थंयच्यान भायर येवंक? खाली क्रिस्तांव म्हणचे एक नांव मात्र म्हजे लगे आसूंक पुरो, एंड्रू डिसो जावं क्रिस्तांव म्हणून. दुसरें कितें आसा? भावार्थ आसा गी? ते धैर्य आसा गी? ते मागण्याचो स्पिरीट आसा गी? सर्ग उक्तो करून देवदूताक सकला देवांचो स्पिरीट आमचे लगे आसा गी? ना. आमी कंगाल जाल्या ह्या संवसारांत. ह्या संवसारांत आमी कंगाल जाल्या. काही येना आमच्या लागीं. तांकां जैलांत घाल्लें त्या भावार्थान, त्या स्तुती आराधान, त्या देवाच्या बळान, आत्म्याच्या बळान ते कशे भायर आयले पळया. आमकां घाल्यार कांय ना आमच्या लागीं. पूण मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या देवाच्या उतरांच्या सक्त्यान आमी जियेतना आमी तांच्या बरी जावंक शकता की सकाना? कसली बंदिवान जावं दी, कसली ती बंदड जावं दी, आमी भायर येवंक शकता. विश्वास करतना तूं आनी हांव भायर येता. आनी संवसार कितलो भोवल्यार तो काबार जाता गी सांगा न्ही. पूण क्रिस्ताच्या आत्म्यान तुका आनी म्हाका तृप्ती आसा गी ना? आत्म्याचें रूप घेवन सदांच आसाय दैवीक सक्तेन तूं. मोगाळ भावा भयण्यानो, देवाच्या आत्म्या प्रमाणे जियेतना मात्र देवान तुका आनी म्हाका कितें भासयलां तें तुका आनी म्हाका कळीत जाता. ना जाल्यार जायना. बूद नातलो मनीस हेड्ड मनीस संवसारांत सोदता म्हणटा. म्हणयो बुक ऑफ वर्स 14 6 वळयका. प्रवर्ब 14:6 ऐका. बूद नातलोलो मनीस कोणाक बूद ना तो मनीस व्यर्थपणी जाणवाय सोदता, व्यर्थपणी जाणवाय सोदता. पूण बुद्वंत मनशाक गिन्यान सोंपेपणी मेळटा. बुद्वंत मनशाक मात्र कळटा. देवाचें उतर आयकूंक गेल्यार मात्र तें जाणवाय मेळटा, समजणी मेळटा, बरी वाट मेळटा म्हणून. मूर्ख मनीस गुगलान सोदता, फिल्मां पळयता, सिरियलां पळयता आनी खंय खंय संवसारांत सोदता. ताका मेळटा गी? ताका मेळना. ताका मेळना. बुद्वंत मनीस कोणें रचला आपल्या त्या देवा लागीं वता, देवा सरसेन वता. तुका आनी म्हाका कोणें रचला? आमी म्हणटा न्ही, देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो, ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो, कुडीन म्हज्या भरला स्वास जिवासो, संवसाराक. बूद नातलेले मनीस संवसारांत वो जागो म्हजो, हें कार म्हजें, हे पयशे म्हजे, हे बिजनेस म्हजे म्हण थंयच लाडाय करून बसता. तो संवसार सोडिना. पूण बुद्वंत मनीस खंय येता?
तें पुरा म्हजें न्ही. आज कितें आयकाता पळय हें जिवीत म्हजें. देवान कितें म्हाका सांगलां तें म्हजें. नाजाल्यार आमी लढाय करून बसता संवसारांत. हें म्हजें थोडे आमी मोरोंकय मागता. कुडले मोरोन दी जागो म्हज्या नांवार जावं दी म्हणून आसतात पळय. कितले जाणांक आमी मोरोंकय मागला. वचोन दिशेन जागो म्हणे म्हज्या नांवार जावं दी, घर म्हणे म्हज्या नांवार जावं दी, हांव सुशेगाद जियेता म्हण. तुका जियोंक जाता सुशेगाद? तुकाय म्हाका एक दीस वचोंक आसा. बूद नासलेलीं मनशां. 2 जाण इश्ट आसले खंय. 2 जाण बरे फ्रेंड, चड्डी दोस्त म्हणटात पळया. घरा सांगाता जेवण आसलें कोंबेन एक तांती दवरलें. त्या तांतया खातीर दोगांची लढाय. म्हाका जाय म्हाका जाय म्हाका जाय म्हाका जाय. दोगांनी एक निचेव केलो खंय. तूं एक म्हाका थापाड मार, हांव एक तुका थापाड मारता. कोणाचें थापाड पोर्स आसा पळय, चड दुखता पळय, ताका तांती म्हणून जालें. पयलें एकल्यान थडा करून एक दिलें थापाड. ताका दोळ्यांतल्यान उजो आयलो. इपडी घुल्ला बरी जालें. 2 मिनटां कांय दिसोना जालें. आतां उपरांत हाजे नंबर न्ही गी. आनी मातसो वेळ येताना ताणें म्हणलें खंय एक तांतया खातीर कित्याक सायबा लढाय झगडे तुमचो गांवन वच. एका तांतया खातीर कित्याक मारामारी तुमचो गांवन वच. पूण हाणें मारलें की मारूं ना. संवसार असोच. संवसार तुका न्ही अशें करता. बूद नासलेली मनशां संवसारांत घुंवतात आनी संवसारीक संगती खातीर लढाय झगडे करतात, मारामारी करतात, जाय जाल्यार जिवीत दितात. पूण बुद्धवंत मनशां देवाक सोदून येतात, ताज्या पांया तळे येतात, ताका आयकूंक येतात. ताणें बसयलें जिवीत. म्हज्या बापान म्हजे खातीर कितें सोडलां, कितें दिलां, कितें केलां तें म्हजें करून घेवंक तो येता. देखून आमी बूद आसले की बूद नासले. आमी सेवक गी पूत घालत घरांक बरोवन सांबाळ कितें म्हणटा. आमी सेवक न्ही, गुलाम न्ही, आमी पुतां बरी जियेची आनी देवान कितें बसयलां तें आपणाय जी म्हणटा. गलेशियन चॅप्टर 4:1 नाही का. आतां हांव कितें सांगता तें चिंतून पळया. आतां हांव कितें सांगता तें तुमी चिंतून पळया. दायजाचो हक्कदार भुरगे प्रायेचो आसा ते पर्यान सगळे आस्तीचो तो धनी वयतरी तो एक गुलामा बरी स्वातंत्र्य नातलो म्हूण येत. पाद्रेबान बरयला एक कंतार. खाली आयकोनचें मात न्ही, आयकोन कितें करीची चिंतून पळयची. खाली आयकोन वेचें चिंतून पळयची. हांव गुलाम गी, हांव पूत गी, हांव सेवक गी, हांव पूत गी म्हणून. आज खंयच्या अधिकारार तूं हांगा आयलाय. गुलामा बरी आयलाय की सेवका बरी आयलाय या पुता बरी आयलाय. गुलामाचें काम कितें, पुताचें काम कितें. गुलाम सॅलरी खातीर काम करता वय मू, सांबाळा खातीर काम करता. पूण पूत सगळें म्हजेंच म्हूण धैर्यार बसता की बसना. आमी पूत की गुलाम. केदाळ आमी पूत जाता. जल्माल्या तक्षण आमच्या बापाची कितें आस्त ग्रेस्त आसल्यार आमच्या हातान तो दिता गी दिना. आतां बापाय लेगीत मर्चडीस कार आसा म्हण चिंतया. 6 वर्सांचो भुरगो काराची की तो 6 वर्साच्या भुरग्याक दिता गी. कित्याक दिना. दिल्यार ताज्या जिवाक आपाय आसा तो मॅच्युअर जावना. कशें तें कार सांबाळचें सोडा, आपणाचो जीव सांबाळचें लेगून ताका कळीत ना आणकी. आमकां ती सारकी आत्म्याची समजून येताना बाप सरस्पर देव आमचे खातीर कितें आसा तें आमच्या अधीन दिता, आमच्या हातान दिता. चिंता. एका बापायन 5 वर्साच्या भुरग्याक 20 लाख रुपयांचो चेक दिवन बँकाक धाडले. ताणें सैनय केला. कितल्या लाखांचो 20 लाख चेक सैन केला, दिला, बँकाक धाडलें. आतां बँकाकार ह्या 5 वर्साच्या भुरग्याक 20 लाख हातान दितात गी. ते दिनात. बापायन सैन केल्यार ते दिनात. कित्याक दिनात. तो भुरगो मॅच्युअर ना. ते 20 लाख सांबाळूंक ताका जायना. आज आमची परिस्थिती ही जायतें देवाचें आसा, आमी तें घेवंक शकना. तो भावार्थ आमकां ना, तो विश्वास आमकां ना, ती पातयणी आमकां ना देखून ते आणखी आमच्या हाताक मेळोना. जायते जाण आमी देवाची भुरगीं जावन आमी गुलामां बरींच आसा. आमी पूत जावना. पूत जातना सगळ्याचो अधिकार आनी हक्क आमकां मेळटा. आमी घेवंक काबील ना. आणखी आमकां आमी तयार करूंक ना. तुमी बरें जाणात न्ही गी. सरस्वरा देवान पयलें ईडन गार्डन एडनाचे बाग रचलें तें कोणाक दवरलें थंयसर. आदांक दवरलें आनी आदांक ताणें कितें म्हणलें. सगळ्या रुखाची फळां तुवें खावीत. मोद एकात आसल्या रुखाचें फळ तुवें खावंक नजो. कित्याक तो त्या दाळा नवो थंय भुरगो आणखी कांय खबर ना. ताका कळीत ना देवा विशयांत, देवाच्या जाणव्या विशयांत कांय कळीत ना. तो बरें थंय रावून इल्लें एक्सपिरियन्स जाल्ल्यान जाल्यार देवूच एक दीस खुद्द ताका आपण व्हरता की व्हरिना आसलो. आतां तुवें खावीत, तूं आतां तें खावंक योग्य आसाय म्हणून. आनी आमसोर कांय कळीत ना. तें जाणवायचें खालें, त्या जाणवायन कशें चलचें जिवचें म्हण ताका कळीत ना. ते दाळा ताणें ना समजून तें खालें आनी कितें आसलें तें होगडोवन घेतलें.
वेळ येताना देव खुद्द सांगता तो आपण व्हरता राव तुका हांव काण दिता म्हणून. आमी आमचोरचे न्हय. आमचें कितें तो दितलो एक दीस. पण भावार्थान रावा, पातयेळ्यान रावा. तो दिता की दिना? आमचे म्हणलें दिता की दिना? दिता मोगळ भावा भयण्यानो. परत आयका ती वळ आमी सेवक न्हय, आमी गुलाम न्हय, आमी पूत म्हणटा. पूत जाताना ताजो अधिकार तो आमचेर चलयता. आतां हांव कितें सांगता तें चिंतून पळया. चिंतून पळया. दायजाचो हक्कदार भुरगे प्रायेचो आसा दायजाचो हक्कदार भुरग्या प्रायेचो आसा तेदोळपर्यंत सगळे आस्तीचो तो धनी वयतरी तो एक गुलामा बरी स्वातंत्र्य नातलोलो म्हणयेत. पळया न्ही आमी तशेंच ह्या भावार्थांत आमी जाणटे जाताना मात्र मोगाळ भावा भयण्यानो प्राय कितली जावन आमची कांय फरक पडना. एक 100 वर्सांचो भुरगो 60 वर्सांच्या मालगड्याक शिकोवंक पुरो वैगिनी देवाची जाणवाय प्राय खंयची लेखा खाडीना. तुम्ही हांगा थोडी 30 वर्सां जावन बसल्यान जावंक पुरो, आयकतात जावंक पुरो, पूण आणखी भुरग्यां बरी आसूंक शकतात तुमी. कित्याक तो भावार्थ आणखी वाडोना. देवाचे बसवणे तुम्ही स्वीकार करूं ना जाल्यार आणखी आमी भुरगींच देवा मुखार. जेन्ना तो भावार्थ स्वीकार करता आयकल्लें जाता घडता म्हणटाना पळया दावीद राया विशयान सरस्वरा देवान बायबलांत एक उतार अशें सांगलां. दावीद राय म्हज्या काळजा सारको तो म्हाका मानवाला म्हणला वय मू. हें उतर दाविदान सांगलें सरस्वरा देवान सांगलें. दाविदान सांगून हांव देवाक मानवाला म्हज्या काळीज देवा सारकें म्हणून दाविदान सांगून सरस्वरा देवान हें उतर ताका सांगलें. तो म्हाका मानवाला तो म्हज्या काळजा सारको. कित्याक आतां वो कितें जाला मॅच्युअर जाला. आतां वो म्हाका समजून घेता. आतां वो म्हाका जाणा जाला आनी ही सगळी परजा वो अधिकार हांवें ताका दिव्येत म्हूण देवान समजून घेतले न्हय दावीद रायान. आमी जाणटी जाताना देव खुद्द समजून घेता ह्या मनशाक ह्या भावाक ह्या भयणीक ह्या कुटुंबाक कितें हांवें दिजे गी म्हूण समजून घेता की घेना घेता. कोणा जावन शिकाजी जॉबाचो बूक अवस्वर 12-13 वळ सगळें सरस्वरा लागीं आसा. ताजे तावन शिका ऐका आनी जोडून घेया. तो तुका आनी म्हाका राज्याचो अधिकार दितलो हक्कान दितलो. जॉब चॅप्टर 12:13 ऐका. देवा थंय वस्ती करता जानवाय आनी पदवी ताचे काडा आसा बरी बूद आनी समजोनी. कोणा लागीं आसा? जानवाय कोणा लागीं आसा? पदवी कोणा लागीं आसा? बरी बूद कोणा लागीं आसा? आमी खाली सांगचे मात्र वय मू आसा ताज्या लागीं अळे थंय बरयला हांगा बरयला म्हूण काण दिवचें मात्र वय मू. कोणा लागीं आसा? सगळें ताज्या लागीं आसा. आज तुमी चिंतून पळया. तुमी एक दीस कामाक वयतात म्हण चिंता शुक्राराचे या शेनवाराचे कामाक गेल्यार आमकां कितले रुपया मेळोवंक पुरो? एक 600 रुपया मेळोवंक पुरो. थोड्यांक 100,000 मेळोवंक पुरो वय मू. पूण हांगा 100 लाखांची जाणवाय आमी होगडयता. 100 करोडांची बूद आमी होगडयता. हें चिंतिना आमी. कामाक गेल्यार कितले मेळटात? 600 रुपये या 100,000. पूण हांगा 100 लाख ह्या 100 करोडांची बूद आनी जाणवाय आमी होगडयता हें आमकां खबर मेळना. कित्याक संवसारान आमकां मंक करून दवरला, मंद केला. देखून आमकां आत्मीक जाणवाय समजना. तुमी जायत्या फावटी भुरग्यांक हुशार ना, बायलेक हुशार ना, घोवाक हुशार ना डॉक्टर लागीं गेल्यात वय मू. तो धर्माक दिता की पयशे घेता? पयशे पुरापटी घेतल्यात वय मू. भुरग्याचे इंगड बायलेचे इंगड घोवाचे इंगड घेतल्यात वय मू. तुमी देवा लागीं कितल्या फावटी आयल्यात? जेजू भुरग्यां हुशार ना, बायल हुशार ना, घोव हुशार ना, पयशे घेतले देवान? घेवनात. फरक आसा की ना? फरक आसा की ना? डॉक्टर लागीं वेचाक आनी देवा लागीं येवच्याक फरक आसा. डॉक्टर पयशे घेता, देव पयशे घेना. धर्माक बूद दिता, धर्माक जाणवाय दिता, धर्माक तो शिकयता. हांगा टिकेट आसा की ना? धर्माक फुंक्याक देखून जेजून एक उतार सांगले न्ही बायबलांत. कोणाक कान आसा तो आयको. तुमकां कान आसात की नात? कान आसलेचे येतात पूण आयकोवचो कान आसा गी, खालत्या जावचो कान आसा गी, स्विकार करचो कान आसा गी, तो मात्र आयकोन दी म्हणलें जेजून. कान सगळ्यांक आसात पूण ते कांय उपकारा पडनात. आमी तुमी एक चिंता सकाळीं जावन सांज पर्यंत आमी कितलें आयकता? एक चिंता. घरच्यांक आयकता, शेजारच्यांक आयकता, फिरगजेक आयकता, न्यूसाक आयकता, संवसाराक आयकता. आयकता गे आयकना? कितल्या जाणांक आमी आयकता? ताज्या मध्ये तूं थोडो वेळ देवाक आयकता तें उरता गी. पळया चिंतून पळया तुमी. आमी हेरांक इतलें आयकता इतलें आयकता 24 वरां आयकता. 10 मिनटां मध्ये खाता देवाचें उतर आयकलां. कितें समजता मंगळ भावभयणी तुका आनी म्हाका? कितें जाणा जाता मंगळ भावभयणी हांव न्ही तूं? ह्या 24 वरांत चड आनी चड वेळ तुवें आनी हांवें देवाक आयकोंक दिल्यार मात्र बरी बूद, बरी जाणवाय, बरी समजण येता गी येना? येता.
देवा लागी आसा पदवी जाणवाय आनी बरी बुद्धी सगळें क्रिस्ता थावन तुवें आनी आपणोवंक जाता. कोणा थावन? क्रिस्ता थावन मात्र तुवें आनी हांवें ती सर्व सर्गींची देणी आपणावंक जातात. दुसरी वाट PhD केल्यार मेळना, थियोलॉजी केला मेळना, फिलॉसॉफी केला मेळना, बायोलॉजी केला मेळना. आज सगळ्यांनी थियोलॉजी केली, फिलॉसॉफी केली, बायोलॉजी केली, पूण देवाचो मोग करूं ना. बाकी देवान सांगनातलें सगळें तांणी केलें. हे खंयचेंय करूंक देवान सांगूना. देवान म्हणलें जाणवाय म्हजे लागीं आसा, पदवी म्हजे लागीं आसा, बूध म्हजे लागीं आसा. आपणाया ती आपणावच्या बदलाक मनीस आपल्या इच्छेर फिलॉसॉफी केली, थियोलॉजी केली आनी PhD केली, बायोलॉजी केली, पूण देवाचो मोग ताका कळीत जावना. आमी खलती जावन ताज्या पांयां तळा येताना तो बूध दिता, तो जाणवाय दिता, ताजी पदवी तो तुजेर आनी म्हजेर चलयता. न्ही म्हाका सगळें कळीत आसा, हांव सगळें जाणा ना मोगाळ बाबा भयणानो. आनी कसली समजणी तो दिता, कसली बूध तो दिता. जॉबाचो बूक अवस्वर 20 आणि 8 ऐका. जॉब 28:28 कसली बूध दिता, कसली समजणी दिता पळया तो. ताणे मनशाक म्हळें, देवाक भियोन चल हीच जाणवाय, वायटांतावन पयस राव हीच समजणी. जाणवाय म्हणल्यार कितें, समजणी म्हणल्यार कितें? देवाक भियोन चल ही जावन आसा जाणवाय. PhD करची जाणवाय नाही. आनी वायटांतावन ही जावन आसा. हे दोन तुका आनी म्हाका फावो जाल्यार पुरो. दुसऱ्या खंयच्याची गरज पळया. तुमी हांगा इतलीं जाणां आसात वय मू. देव म्हळ्यार आत्मा म्हण सगळ्यांक कळीत आसा मू, आसाय ना. पूण त्या आत्म्याची समजणी कितल्या जाणांक तुमकां आसा? त्या आत्म्याची समजणी कितल्या जाणांक आसा हें गरजेचें. देव म्हळ्यार आत्मा म्हण सगळ्यांक कळीत आसा, पूण त्या आत्म्याची समजणी, त्या आत्म्याचे गूण, आत्म्याची फळां आमचे थंय कितल्या जाणां ते आसात मोगाळ बाबा भयणानो. कालच्या सांजे थंय एक म्हाका भाव मेळ्ळो. त्या भावा लागीं उलयतना, क्रिस्तांवाचो भाव, ताणें म्हाका अशें म्हणलें, उलयतना फिरगजीचे एक विशय सांगले. एक दीस इल्लो पियेल्लो खंय, ताच्या तोंडाक वास येतलो आनी तो इगर्जेक गेलो. इगर्जेक गेल्या जाल्यार याजाक मेळ्ळो उलोवंक, फिरगज विगार याजाक मेळ्ळो आनी म्हणलें खंय तुज्या तोंडाक परंबळ येता, सोरो पिवन आयलाय रे. म्हणलें खंय याजाकान. कितें जालें? सोरो पिवन आयलाय रे. हांगा माठ मंत्रां कर ना आलतारीर येवन देवाचे उतार वाचतात. तुमकां सांगाचे की कितलीं जाणां आसात म्हूण ताणें सांगलें खंय. कितें म्हणलें ताणें? माठ मंत्रां केल्लीं फिरगजीची कितले जाणां आलतारीर देवाचे उतार वाचतात. तुमकां नांवां सांगची म्हणटाना ओगो बस रे म्हणलें खंय याजाकान. हांव कितें सांगूंक अशें तांगे म्हळ्यार आज हांव चुकोवन पडलां. कित्याक आनेकल्याक पळोवन. तो करता देखून हांव करता, ती करता देखून हांव करता. ती रेतीरेक वयता न्ही, ती करता तर हांवें कित्याक करूं नजो. आज अशें आमी चिंता मोगाळ बाबा भयणानो. देखून एक हप्त्या पयलें फादर जेरीन त्या देवाचे उतर खाण आमकां दिल्लें. देवाचे उतार उजो आनी हो उजो तुका आनी म्हाका नितळ करिना जाल्यार खंयचीच नितळ करची वाट ना. एकच वाट वायट सांडूंक आनी जाणवाय आपूण हो उजो तुका आनी म्हाका हुलपयना तर केदींच आमी हुलपोवचें ना. केदींच आमकां कांयच फरक पडचें ना. एक फावटी एकलो भारी भिरांत तेका कालें करचें, वयर फ्लायटार वयचें म्हळ्यार भारी भिरांत. सदांय मागण्याक येतलो, फ्लायटार बसूंक भिरांत. पूण ऑस्ट्रेलिया ताका वचूंक जायची. देवा लागीं मागलें खंय, देवा सरेस्परा म्हाका वयर वयचें म्हळ्यार भारी भिरांत, फ्लायटार बसूंक भिरांत. एक काम कर, इंडिया टू ऑस्ट्रेलिया म्हाका हायवे कर दी म्हणून मागलें. इंडिया टू ऑस्ट्रेलिया हायवे कर, कारार वयता म्हणून. देवान म्हणलें खंय अशें कित्याक मागताय? इंडिया टू ऑस्ट्रेलिया हायवे कर म्हण कित्याक मागताय? ताज्या बदलाक म्हजी भिरांत काड म्हूण माग न्ही. कितें काड? भिरांत काड म्हणून माग म्हणटना ना इल्ली भिरांत जाय पडटा देवा. खंय म्हण इल्ली भिरांत जे पडटा देखून भिरांत पुरा काडची नाका, म्हाका हायवेच कर दी म्हणलें खंय. देवान परत्यान सांगलें गाडी चिंत, तुका टायम दिता. फाल्यां आज नाका वापस वचून फाल्यां यो चिंतून यो म्हणलें खंय. यो गेलो घरा वचून चिंतलें. दुसरे दिसा आयलो, परत्यान देवाक मेळ्ळो. देवान विचारलें चिंतलें गी कालच्या विशयांत, सवाला विशयांत? कालचे सवाल सोड देवा, आज आनी एक नवें सवाल आसा म्हणलें खंय. कितें नवें सवाल? म्हळ्यार म्हजे बायल केदाळारी सांगता तेका हांव समजना खंय, समजून घेयना खंय म्हज्या बायलेक. केदाळारी म्हणटा इतलीं वर्सां जालीं, 1000 जावन. बायल म्हणटा तूं म्हाका समजून घेयनाय म्हण. देवा एक काम कर, एक दिसा खातीर तुजें काळीज म्हाका दी, हांव तिका समजून घेता म्हणलें खंय. एक दिसा खातीर तुजें काळीज म्हाका दी देवा, हांव तिका समजून घेता म्हणटा. देवान म्हणलें की तुवें काल खंयतान खंय हायवे करी जे म्हणलें. इंडियांतल्यान ऑस्ट्रेलिया मू
तो हायवे तुका सिंगल जाय की डब्बल जाय की म्हण विचारले खंय देवान. जाणवाय खंय आसा, समजणी खंय आसा. परत्यान वाच बाबा. ताणे मनशाक म्हणे देवाक भियोन चल हिस्स जाणवाय वायटांतून पयस राव हिस्स समजोनी. एक दीस एक पोस्टमॅन एका घरा गेलो एक 8-9 वर्साचो भुरगो हातांत बिडी आनी सोऱ्याचो ग्लास घेवन भायर आयलो. खंय हातांत सिगरेट आसा, सोऱ्याचो ग्लास आसा. पोस्टमॅनान विचारलें खंय तुजो डॅडी ना रे घरा. म्हणटाना भुरग्यान म्हणलें खंय म्हाका पळयतना तुका कळना की म्हजो डॅडी घरा ना म्हणून. डॅडी घराला हातांत सिगरेट आनी सोऱ्याचो ग्लास येताय सांगा न्ही. येना ती भिरांत तुका आसल्या डॅडीची त्या बापाची वायट तुज्या हातांत तुज्या तोंडांत म्हज्या तोंडांत येना. ती भिरांत तुका न्ही म्हाका ना देखून आज आमच्या तोंडांत वायट अन्याय अधर्म करणे आमी देवाचें उतर वाचताव, देवाचें उतर आमी दिताव, शर्माव दिताव, सगळें आमी करताव. कित्याक देवाची भिरांत आमी होगडयला. त्या खऱ्या जाणवाय तूं आनी हांव रिगोना भितर. रिगल्यार तुज्या म्हज्या हातपांय कामतेले वायट करनाका येवन बसोंक या आयकोंक या उतार दिवंक कामतेले हातपांय. उडली बाबा. त्या बाबान अर्घ दितना सांगलें ह्या संवसारान जायत्या कडेन सुवार्ता परगट जाता पूण पातकी जिणी बोदला, वायट सोडा, खऱ्या समजणें घेया, आत्म्याच्या समजणें घेया म्हण परगट करतले खंय सरी नात. जेजू क्रिस्तीच सुवार्ता घेवन आयिल्लो पातकी जिणी बोदला म्हणून. पयले हरिनी लोक आसलो. लोकांचे जमे ताच्या आंगार पडटले वय मू. निमाणे वसन सगळो लोक ताका सोंड वचून 12 जाण उरले. 12 ती निमाणे एकलो सोंड गेलो. कितले उरले? 11 उरले. आनी निमाणे ह्या सुवार्थ्यान ताका मेळिल्लो कुरीस घेताना ते 11 जाण आसात गी कोणी नात. पातकी जिणी बदला देवाच्या राज लागीं पावला. खऱ्या जाणवायांक ह्या जिमीत जोडा म्हणल्यार एक एकलेच उणें जातात. कांय सर्गीच्या राजान कांय फरक पडना हांगा कितले उणें जाल्यार. कांय फरक पडना. ताका स्विकार केल्ले दुसरे भक्त आसात ताका घेवंक. आनी तुमी आनी आमी खालते जावन स्विकार करता जाल्यार ही उतरां मगाळ भावा बडीनो थंय वेचांत हांव कोणी तुका आनी म्हाका आडोवंक हे 2 तुका आनी म्हाका आसा. आत्म्याची समजणी आसा आनी वायटाची भिरांत आसा जाल्यार कोणूच तुका आनी म्हाका आडयतले नात. आनी ही खरी समजणी तुका आनी म्हाका येताना कितें जाता की आमच्या जिबेर जाणवां येता म्हणटा किर्तनांचो बूक अवस्वर 30 आनी 7 30 वळयका. ही खरी जाणवाय, खरी समजणी देव भिरांत तुजे थंय म्हजे थंय येताना आमच्या जिबेर जाणवाय पळोवंक मेळटा. नितीवंत मनशाचे तोंड जाणवाय उसारता. नितीवंत मनशाचे तोंड जाणवाय उसारता. ताची जीब सारके आसा तें उलयता. आतां जाणवाय म्हळ्यार कितें? बऱ्या वायटाची समजणी वय मू वय की न्ही. बरें कितें वायट कितें पळोवन त्या भयणीन अर्गां दितना सांगलें सोम्या म्हाका कळीत नासलें आज बरें कितें वायट कितें. कोणा लागीं उलयजे, कोणा लागीं उलोवंक नजो, खंय वसाजे खंय वचोंक नजो, कोणाक मेळाजे मेळोंक नजो. आज तुवें म्हाका कळीत केलाय सोम्या. ह्या भुरग्यांनी मागलें न्ही की मोगाची सुवार्ता दिले म्हाका मोग दिले, दयाची सुवार्ता दिले दया दिले, जाणवायची सुवार्ता दिले आज म्हाका जाणवायन भरले. आयकोना गी तुमी. आमचें कितें जाता की म्हळ्यार आमचे प्रॉब्लेम कितें की म्हळ्यार आमच्या जिबेर कित्याक जाणवा येना. आमचो विश्वास लीक जाता, लीक आउट जाता. लीक आउट म्हळ्यार समजता की लीक आउट. चिंता आमी बायकाक पेट्रोल भरता वय मू भरलाय के जाळारी. चिंता बायकाक पेट्रोल भरलो फुल्ल टँक केलो आनी आमकां एक अंदाज आसा एप्रॉक्सिमेटली 500 किलोमिटर चलतले म्हणून. कितले किलोमिटर? 85 किलोमिटर फुल्ल टँक वचोन येता म्हणून. पूण आतां शुक्रारा भरल्लो येवच्या शुक्रारावर एक बायक चलाची. पूण मोदें कितें जालें की म्हळ्यार 2 दिसांनी पेट्रोल कितें जाला काबार जाला. 200 किलोमिटर चलली गाडी. पुरा सीट कवर काडून पळयतना टँक कितें जाला लीक जाला, बुराक जाला, लीक आउट जाला पेट्रोल. हांगाय तशेंच जाता. तुमी हांगा येतात पेट्रोल भरूंक शुक्रारा दीस वय मू भरतात वय मू. एक हप्तो चलाजी की नाका गाडी जीबी चलाजी, दोळे चलाजी, कान चलाजी वय मू. आमचें कितें जाता लीक आउट. 2 दिसांनी पेट्रोल कितें जालो, विश्वास कितें जालो काबार, जाणवाय कितें जाली काबार. हांगा आयकल्लें कितें जालें पुराक गेलें. आनी आमी ती जाणवाय ती समजणी तें बरेंपण आमच्या जिबेर येना, आमच्या दोळ्यांत येना, आमच्या कानांत येना. कारण हें संवसार मोगाळ भावा भयणानो. संवसार इतलो मारेकार आनी कठीण आसा की तो पळयतना हांगा तुमी कितें बसून आयकलां पळया तें एक कितें जाता लीक आउट, लीक आउट, लीक आउट. हें समजून घेतना मोगाळ बाबा पुरो जाणां की जायना. हें तुमी आयकतात वय, आमी सगळीं आयकता वय, सगळ्यांक जायना. कोण शाणो आसा, कोण बुद्वंत आसा तो मात्र व्हरून पळोवन दी म्हणटा देवाचें उतर. सगळ्यांक कितें
जायना. शाणो आनी बुद्धवंत जायचे हें स्विकार करूंक ते दळा मात्र तांकां मात्र जाता म्हणटा. साम 107:43 ऐका. किर्तनाचो बूक 107:40 ऐका. कोण शाणो आसा तो समजून घेवन दी म्हणटा. कोण शाणो तसलो मनीस हे सगळे नियाळो आणि सर्वेस परसो विश्वासी मोग समजून घेऊ. कितें म्हणटा? शाण्यांक मात्र समजाता, बुद्धवंतांक मात्र समजना. आतां समजून येनातली कोणी हांगा आसा ती म्हाका सांगा. बायन अर्गां दितना सांगलें कितल्या बरें करून. सोम्या सकाळीं उठलीं, तोंड धुलें, नाली बस धरलें, आयल्या कशें हॉलांतल्यान कशें भितर येयचें, हांगा कशें बसाचें, खंय बसाचें, कशें उलयचें, पाद्र्या म्हणल्यार कशें बेसांग घेवचें, एंड्रो म्हणल्यार कशें प्रेज धरप, सगळें आमकां कळीत आसा की ना? समजणी आसा की ना? सांगा न्ही. पूण हांगा बसल्या उपरांत कितें करीचें ती समजणी आसा गी आमकां. ही गरजेची. बसल्या उपरांत तें घणघणीत उजमलेलें देवाचें उतर तुज्या म्हज्या काळजांत घेवन कशें त्या उतरांचेर जिवीत बांदून हाडची ही समजणी. कोण शाणो आसा तो मात्र समजून घेवन दी म्हणटा. बुद्धवंतांक मात्र समजता. मूर्ख मनशाक ते मूर्ख मनीस खंय 100 किलोमीटर टिकेट काडून घेवन येता आनी हांगा एक न्हीद काडून घेवन वता. ताका समजना तें. हें कोणाक? हें एंड्रूक न्ही दिला ताका उलोवंक एक वार. तो बोब मारता आनी वता. हें म्हाका न्ही. म्हाका मीस मात्र पादोचेर येयची. हें ताका दिला एक वार. न्हय शाणो न्हय. शाणो मनीस आपण थोड्यांक हांव पळयता हांगा आयकता न्ही ती तान ती भूक. जेरेमिया प्रवादे बरी वाग पळय कसो हप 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 करून ग्रास दिता तशें. शाणो तशें. आमकां हांगा बसल्या पूण खंत खंयची आसा ताई. नारळ पडलो गी, कुंकणा कोणी मेली गी, व्हरूं ते व्हरतेली व्हरनाल्यार. गाय बांदला कोडे दूध काडलें गी. कितल्यो खंती व्हडले बांगडे काडूंक आले उडा सुतना. सांजे रायस सुडता गी मागीर वेतेर. हिंदीन एक उतर आसा, जो बुलाया है वो खिलाएगा बाई, खिलाएगा. जो बुलाया है वो खिलाएगा. ताणें आपयलां तर तो तुका खावंक दितलो. जीव दिता, जीव दिला तर न्हेसोंक दितलो आनी भूक दिला तर जेवण तो दितलो. जो बुलाया है वो खिलाएगा. फिक्र मत करो, बेफिक्र रहो. कैसा रहो? बेफिक्र रहो. करनाकात फिकीर. सोडा ती खंत. आपणाया ही जाणवाय, आपणाया ही पदवी, आपणाया हें धैर्य. सगळें तें विसरोंक लायतलो. आमच्या मनांत कितल्या फावटी येवंक ना सोम्या नाका ही जिणी, सोम्या आपय म्हाका पुरो जालें, म्हजो जीव काड सोम्या म्हण कितल्या फावटी आमी मागोंक ना. तुजो जीव काडचो जाल्यार तो तुका हांगा कित्याक धाडटा आसलो मोगाळ भावा भयणी. काडूंक न्ही, तुका जियोंक ताणें धाडला. परतून मागा नाका काड काड म्हणून. हे उक्तार उगडास दवर. जो बुलाया है वो खिलाएगा. तो खाली आपयना, दुखां पुसूंक आपयला, खंत काडूंक आपयला, धैर्य दिवंक ताणें आपयला. आज ह्यो भरवसो दवरून तुमी येया. शाणो आनी बुद्धवंत मनीस मात्र हें समजाता. आमच्या पॉकेटीन पळया, फुल्ल पॉकेट पयशे आसात, मस्त फ्रेंड आसात गिनात, आसतात गिनात. त्याच प्रमाणे काळजांत भावार्थ बरो नासल्यार देव आसा गिना. देव आसा काळजांत भावार्थ बरो नासतना मात्र. कशें पॉकेटीन पयशे आसतना फ्रेंड आसतात, इश्ट आसात, त्याच प्रमाणे काळजांत भावार्थ आसतना देव तुज्या म्हजे सांगात आसा. भावार्थ नातेले हांगा देव ना. बसा सांज पर्यंत कांय जायना. तुमी विश्वास करिना जाल्यार कांय जायना. 100 रुपयांचो नोट व्हरून अमेरिकांत व्हरा. चलता गी तो थंय? चलता गी? थंय कितें जायचें? डॉलर डॉलर डॉलराला मात्र कॉलर टायट थंय, नाजाल्यार ना. 100 रुपयाचो नोट अमेरिका कशें इंडियन करन्सी चलना. त्याच प्रमाणे तुका नेमका भावार्थ नासतना, देवाचेर पातयणी नासतना हांगा बसून कांय जायना. शाणो कोण, बुद्धवंत कोण, वो आयकून दी, तो स्विकार करून दी. सगळ्यांकी न्हय. परत्यान वच बाबा ते उतर. कोण शाणो तसलो मनीस हे सगळे नियाळून दी आनी सर्वेस परसो विश्वासी मोग आनी सर्वेस परसो विश्वासी मोग समजून घेऊ. तो समजून घेवन दी. ताका जाणा जाता, तो मात्र जाणा जाता. कितलें जाय तितलें आयकाची. हर एक शुक्रारा वसाची, शनवारा वसाची, चुकोवंक नजो. बाबा एक उतार चुकल्यार तुका जीव चुकल्या बरी जायची. तसली तान भूक. बुद्धवंत मनीस शाणी मनशां तशें. पयशे खर्चला खर्चोवन दी, काम गेल्यार वचोवन दी. हें जिवीत म्हाका आनी खंयसरी मेळना. एक दीस पयशे आसतले पूण हें जिवीत. कोरोना आयिल्ले वय मो,
कोरोना आयिल्ले वय मू जायते लाखपती करोडपती लाखांनी मेले वय मू पैसे नातले पैसे असले मनीस नातले की त्या वेळार असले करोडपती असले की नातले एक श्वास कोणाकी मोलाक घेवंक जालो की एक जीव त्या करोडपतीन मोलाक घेवंक जालो की ना ही बुद्धोन काय ना पैशांत ही ग्रेस्त काय ना त्या पैशांत या जिवितांत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो शाण्यांक मात्र समजाता बुद्धवंतांक मात्र समजाता मूर्ख मनीस संवसारांत ग्रेस्त काय रास घालता त्या ग्रेस्त कांयत जीव आनी आत्मो श्वास मोलाक घेवंक जायना बुद्धवंत मनशाक हें कळीत आसा तो काम सोडन बिजनेस सोडन कुटाम सोडन तो देवाचे उतर आयकूंक येता कित्याक ताका कळीत आसा खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणून हें तुका आनी म्हाका समजाता जाल्यार ही शिकोवण समजाता मोगाळ भावा भयण्यानो त्या दळात जिवीत तुजें आनी म्हजें सरेस्पराची भिरांत कितें म्हण तुका आनी म्हाका कळीत जाता आनी जाणवें तुका आनी म्हाका भरता बऱ्यापणान तें म्हाका भरता म्हणून ह्यो बूक ऑफ वर्स 7वी ओळ ऐका प्रवर्ब चॅप्टर 1:7 सर्वेस्पराची भिरांत जाणवयेची सुरवात मूर्ख जाणवयेची आनी शिकवणेची बेपारवा करतात फियर ऑफ द लॉर्ड इज द ट्रू विजडम म्हणटात फियर ऑफ द लॉर्ड इज द फाउंडेशन ऑफ ट्रू विजडम म्हणटात इंग्लिशांत कोणाची भिरांत सरेस्पराची भिरांत देवाची भिरांत कितें जाला पुर्ती इली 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 हर एकला ते नाश जावन येयल्ले आमी पळयता मोगाळ भावा भयण्यानो ही नाश जावची न्ही कितें ताजे दिसान दिसती वाडत तेजे अब्राहमाक 150 वर्सां 70 वर्सांच्या प्रायर सरेस्परा देवान इजाक दिता म्हणलो वय मू दिलो केदाळा 100 वर्सांच्या प्रायर वय मू कित्याक 25 वर्सां ताका राखयलें कित्याक राखयलें जाणान की ओ म्हज्या भिरांतीन निर्दोशी निश्कळंक जियेता की ना म्हणून पळोवंक आसलें सरेस्परा देवाक तो निर्दोशी निश्कळंक जिवंक एक पडी चुकलो जाल्यार मोद्याक ताणें मागलें वय मू मागला ताणें सरेस्परा एक निर्दोशी निश्कळंक जिणी जीव म्हाका कुरपा दी म्हणून मागलें त्या जाल्यार परत्यान सरेस्परा ताका दिश्टीक पडलो की पडो ना सश्टांग तो सर पडलो आनी परत्यान ताणें कितें केलें प्रॉमीस केलें समर्पण केलें आमचो ब्रदर स्टॅनी पळया हर एक दीस समर्पण करते रावता की रावना पयर कोणतार म्हणटा परत्यान समर्पण सरेस्परा परत्यान समर्पण दिता कित्याक परत्यान समर्पण तुमी जाणात की आमी चुकोवन पडटांक बी पडना आमी चुकोवन पडटा उतरांनी करण्यांनी शब्दांनी आमी चुकोवन पडटा देवाची भिरांत आमी होगळयता देखून परत्यान समर्पण जेजू एका देवाळाक गेल्लो तुमी वाचला मग बायबलांत देवाळाक गेल्लो वय मू त्या देवाळान कितें केलें ताणें वचून कितें केलें त्या देवळान कितें करनासलो लोक आनी याजक पारवे विकतेले बकरे आसले आनी कितें आसलें दुडवाची मेजां मांडल्ली जेजून कितें केलें वचून पुरा वयर पोंदा केलें कांट भायर उडयलें खंय देवाची भिरांत ना थंय वयर पोंदा जाता आनी वयर पोंदा केल्या उपरांत देवळांत ताज्या उपरांत आयिल्ले पिडेस्त बरे जाले ताज्या उपरांत देंवचार धाडले ताज्या उपरांत लोकांक भलायकी मेळ्ळी त्या देवळांत पयलें कांय बरेंपण जायनातलें केन्ना जेजून येवन वयर पोंदा केलें देवाळ ताज्या उपरांत थंयसर बरेंपण जालें जेन्ना तुजी आनी म्हजी जिणी देवाच्या भिरांतींत ना तो इल्ली वयर पोंदा करता आनी वयर पोंदा केल्या उपरांत कितें जाता मागीर तें समान जाता त्या भिरांतींत तूं आनी हांव जियेतना देवाचो आत्मा तुका मातसो येतना ती भिरांतीन आमी जियेतना परत्यान तें तुजें जिवीत बरें जाता इल्लें वयर पोंदा जाल्यार भिये नाका कित्याक देवाची भिरांत तुवें होगडायलाय देखून तो तुका इल्लें वयर पोंदा करता भिवची गरज ना ही आसूंक जाय भिरांत कित्याक हांव आयलां कितें जोडग्यांक हांव आयलां कितें ताणें म्हाका बसयलां आज जायतो लोक विसराला इगर्जेक वेता रेतीच्या हॉलाक वेता पूण कित्याक आयला म्हण ताका उगड आसना थंय तो न्हिदता थंय तो जेम काडटा थंय तो खबरो करता रटावळी करता कित्याक आयला म्हण ताका कळीत ना हें तुका आनी म्हाका पयलें कळीत आसूंक जाय आज हांव कित्याक आयलां कित्याक आयिल्लीं ही भिरांत सरेस्पराची कानांत उतरां घालना काळजांत ठरोवन हांव वापस वचूंक आयलां पाटी वचूंक आयलां म्हजी भिरांत काडूंक आयलां म्हजी दुबळीकाय काडूंक आयलां म्हजी लज काडूंक आयलां म्हणजे चिंताप देव भिरांतीचें चिंताप परत्यान ऐका तें उतर सर्वेस्पराची भिरांत जाणवयेची सुरवात मूर्ख जाणवयेची आनी शिकवणेची बेपारवा करतात गेले त्या दिसा भाव रोशन आसलो आमच्या थंय बसून तो म्हणटा फादर जेरीन दिवचे तुमी दिवचे ते उतार आयकोन ब्रदर आज म्हजी जाणवाय कितली वाडला कितली म्हजी जाणवाय वाडला हांव खंय आसलो खंयसर येवन म्हाका त्या जाणवायेन पावयला म्हणून स्विकार केल्यार आसा गी ना गेल्या तेंप्यांत भाव लुईस रिटायर्ड टिचर तो फादर जेरी बन शारान जेल्सन पुरा जाणान ताका रिटायर्ड टिचर
तो खळा नासतना हांगा दिवचें देवाचें उतर तो आयकाता. आनी काल म्हाका फोन कर म्हणटा, काल न्ही पोर म्हाका फोन केले, ब्रदर एंड्रू तुम्ही दिवची शिकवण पद्धतीन दिवची ती शिकवण्यो त्यो वापाऱ्यो त्यो दाखल्यो आयकोन आयकोन म्हज्या जिणेंत हांव टिचर जावन आसलो त्या जाल्यार करोड रुपये दिल्यार ते मेळनात म्हणटा तो. कितले रुपये? करोडांनी रुपये दिल्यार ही जाणवाय हे वापारी हे धाकले जिविताक संबंध पडलेले हांव मास्टर जावन आसतना म्हाका मेळनात म्हणलें ताणें. खंय आसा जाणवाय तो हांव रिटायर्ड टिचर म्हाका पेन्शन येता म्हणून मांद्रीगाल न्हिदोना थंय गोंयांत फादरगिरीन गोंयांत वयचें बंद केलें म्हणून तो मांद्रीगाल न्हिदोना. तो दिसाक 3 शिकोवण आयकता एक एकल्याचे. पळया रिटायर्ड टिचर पेन्शन येता कांय खंत ना, पूण देव भिरांत आसा. म्हातारो जाल्यार प्रायसो जाल्यार ताका देव भिरांत आसा. म्हज्या पेन्शना वरवीं दीस वचना, खरी जाणवाय आपणायल्या वरवीं म्हजे दीस वयता म्हूण तो चिंता. जी चिंता तुकाले म्हाका आयल्यार आमी जाणवायत आसा, आमी समजोण्यात आसा, आमी देवाच्या वाटेर आसा. मोगाळ भावा भयणानो, ही देवाची वाट, ही देवाची समजोणी म्हणून ह्यो बूक ऑफ स्वर 3:7 वळयका. प्रवर्ब 3:7 कितें म्हणटा? तुझ्याच दोळ्या मुखार, तुझ्याच दोळ्या मुखार तू बुद्धवंत म्हूण लेखी नाका, बुद्धवंत म्हण लेखी नाका. सर्वेस्पराक भियोन चल, सर्वेस्परा भियोन चल आनी वायटांतल्यान पयस सर. हांगा कितले जाण फादरगिरीन आमकां देवाचें उतर दिवंक अवकाश कर दिवना म्हूण सोडून गेल्ले भावी आसात. हांगा एक वस्ती रितीर केली, इल्ली साक्ष दिली. आतां हांव प्रिचर म्हाका प्रिचींग करूंक दिया फादर म्हणलें. पाद्रेबान म्हणलें तुका आनकी जाणवाय पावना आनी इल्ली जाणवाय जोड आयकून घे, एक 5-10 मिनटां साक्ष दी येवन सांगल्यार आयकनासतना हांव आतां प्रिचर म्हण सांगून गेले. देवाचें तर कितें म्हणटा? तूं प्रिचर म्हणटा गी, तूं याजक म्हणटा गी ना, कोणी तूं जावं दी, संवसारांत कितेंय तुका दिलां जावं दी, आपल्याच बुदोवंक्याचेर पातयणी. जेजू एपडे अंजुराच्या रुखामळांत गेल्लो वय ताका भूक लागली म्हणून. कितें मेळ्ळें ताका? कितें कांय मेळो ना. बरो पालो आसलो न्ही गे, बरो पाल येल्लो फूल येल्लो पूर आसलें, पूण पळ आमी तशेंच बरें नांव न्ही ब्युटी पार्लर वचून बरें मेकअप करनाका बसल्या भितर कांय. आतां तुमकां आयकूंक जायना, हें तुमकां आयकूंक जायना, पूण म्हाका सांगूंक बरें लागता हें. आमी सोबन बसता पुरा घसता पुसता, पूण भितर कांय ना. जाल्यार आमी चिंता कितें? हांव बारी म्हाका सगळें कळीत आसा. तो काल सांगता आज आमी ह्या जाणवार आसा देखून खरी जाणवाय आमचे भितर रिगाना. देखून देवाचें उतर म्हणटा संवसारांत कितल्या व्हडलोय मनीस जावं दी, हाज्या पयलीं फादरगिरीन दाखलो दिला. तो बराक ओबामांचो वय मू अमेरिकाचो प्रेसिडेंट जाल्यार इगर्जेंत वचून साद्या मनशा बरी बांकार बसतलो. आयकलां गे तुमी? पाद्रेबान सांगिल्लें. आनी खंयच्या काजाराक फंक्शनाक गेल्यार बफे सिस्टम लोकां बरींच एक प्लेट घेवन तो आनी ताची बायल ताची भुरगीं उब्या रावन जेवतेलीं. प्रेसिडेंट जाल्यार हांव बुद्धवंत, हांव ग्रेस्त म्हण तो चिंती नासलो. असले चिंता तुज्यानी म्हजें येवंकूच जाय देवा मुखार खालतें. आमी केदाळा खालती मोगाळ भावा भयणीनो, देवाचें उतर आमी स्विकार करता जाल्यार निजायकी आमी खालती, निजायकी आमी खालती. कितें वाचलें? तुझ्याच दोळ्या मुखार, तुझ्याच दोळ्या मुखार तू बुद्धवंत म्हूण लेखी नाका, बुद्धवंत म्हण लेखी नाका. सर्वेस्पराक भियोन चल, देवाक भियोन चल आनी वायटांतल्यान पयस सर. देवाची भिरांत म्हळ्यार कितें? वायटांतल्यान पयस रावचें. हें मात्र देवाक जायची. तुज्या म्हणजे रेत्योऱ्यो शर्मावू उपास देवाक नाका. हें जायची ताका. हाच्या उपरांत पुरा ताका मानवाता. उपास कर मानवाता, रेतीर कर मानवाता, उतार दी मानवाता, उतार आयक मानवाता. पयलीं ती भिरांत नासतना आमी कितें करता तें सगळें व्यर्थ आमकां फळ हाडिना. कितले आमी देवा मुखार खालती जाता तितले आमकां जाणवाय मेळटा. म्हणून बूक ऑफ स्वर 11 वळयका. प्रवर्ब चॅप्टर 11:2 आयका. खालत्या कडेन पळोवंक मेळटा बरेपण, जाणवाय खालत्या कडेन पळोवंक मेळटा देवाचे गूण म्हणटा देवाचें उतर. गर्व पयलें येता, पाटापाट येता निर्भाग, खालत्या कडेन पळोवंक मेळटा जाणवाय. आज पळया मोगाळ बाबणे थोडे देवाचे उतर दिवचे आपणा सेवक म्हणले. आज कसल्या गर्वाक पावल्यात पळया. देवाचे सेवक बॉडीगार्ड दवरना आसात बंदुके सांगाता. हे सेवक गे देवाचे ते चिंता जावंक पुरो, देव चिंतिना. देवाचो खरोच तूं सेवक जाला तुका बंदुकेच्या बॉडीगार्डांची गरज ना. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या मुखार फाटल्यान बॉडीगार्ड आसा ती नात. तुमकां धैर्य आला म्हाका आपडी पळय. आतां तुमी धैर्य आसा की पळयता कोणा म्हणे हात घालूंक ये पळय हांगा पळया. तुका हांगा येवच्या पळय तुका धर लोटता की ना गे पळय देवाचो देवदूत. ही म्हजी सकत आनी हें म्हजें बळ आनी म्हजी पातयणी. म्हाका बॉडीगार्डांची गरज. हांव चलोवन वता, सायकलार वता, बायकार वता, स्कुटी घेवन वता, कोणी म्हाका पळयना कांय म्हणनात.
बायबलांत एकलो बरो आसलो अबसालोम म्हणून नांव आयकलां गी दावीद रायाचो पूत अबसालोम. तो राय न्ही, बापाय दावीदी ताका राय करूंक आशेना, सामुएल प्रवादीन ताका अभिषेकूय करूं ना, पूण आपणाकच राय म्हणून तो दाखयतलो. मुखार 2 घोडे, फाटल्यान 2 घोडे, इशीन तिशीन हस्ती घेवन वाटेर चलतालो. तो राय गी न्ही, पूण तेणें अशें रायाचें एक्टींग केलें गी दावीद रायाक एक सिंहासन सोडून धामाचें पडलें. पळया, खरो राय धांवलो. तेका इंग्लिशान शो अप की आत्मा. शो अप म्हळ्यार दाखोवचें. दिखावा आनी फसावा म्हणटात, खाली दाखोवचें हांव व्हडलो, हांव राय म्हणून. अबसलोमान तशेंच दाखयल्लें. दावीद राय एका घडयेक भियेलो आनी सिंहासन सोडून धांवलो. पूण अबसलोम नीज राय न्ही. दाखयतलो दिखावा आनी फसावा म्हणटात, शो अप की आत्मा. कांय ना भितर दाखोवचें. हें देवाक मानवाना म्हणटा देवाचें उतर. जेजू कसो येयल्लो जेरुजालेमान भितर सरताना? आतां हांव खंय गाडवार येयला, तुमी कितें म्हणूंकात? ओ खंय पिसो हाका पिशे लागलाय म्हणूंका वय मू. ओ एसटीडो कारार येतलो ब्रदर, आज कित्याक मांड्यार नारळ पडला की म्हणूंकात. तो कसो आयलो? गाडवाचेर आयलो. कित्याक? ताका कन्फ्युजन नातलें. हांव राय वयगी न्हय गी म्हण कन्फ्युजन नातलें ताका. हेर राया बरी तो पक्का आनी फिट्ट आसलो 100% हांव राय म्हणून. तो गाडवार गेल्यार राय, गोड्यार आयल्यार राय तो सोलून गेल्यार तो रायच म्हणजे ताका कळीत आसलें. अबसलोमाक कन्फ्यूज आसलें, हांव राय वयगी न्हय गी म्हणून, हांव जातांगी जायना म्हण कन्फ्यूज आसल्यान गोडे हस्ती मुखार तो घेवन वेतलो. तुका पक्का आसा तूं राय म्हणल्यान दिखावा का आत्मा का जरूरत नहीं है, शो अप की आत्मा का जरूरत नहीं है म्हणटा. आनी पळया, जेजू गाडवार बसून येतना थंय लोकांची मेंटॅलिटी कितें म्हण तुमकां कळोना गी. थोड्यांनी कितें केलें? घाल्लें वस्तूर काण्ण आंतरिलें. थोड्यांनी कितें केलें? कंजूस मारवाडी आपलें कांय काडूना, कोणाचेय रूख खाजराचे वचून चुडत येवून कितें केलें? लोकांची मेंटॅलिटी केल्ली गाडवार आयिल्ल्या वरवीं. लोक आपणे भशेन कितें चिंता म्हण जेजूक समजालें. ताजे खातीर सगळें खाण दितेले आसात आनी कोणाचेंय हाण मेजा वयलें केळें खाण पिल्यात जोडटले. मेंटॅलिटी कळटा तुजी. राय जावन घोड्यार येतना अस्तीर येतना पुरो धांवन येता आसले, पूण कोण्णे व्हडले मनीस येवना दुबळी धाकटी मात आयली ताका घेवंक. म्हणून बूक ऑफ वर्स 4:6 आनी 7 ऐका. प्रभाव चॅप्टर 4, 6 आनी 7 कितें म्हणटा? जानवाय सांडिनाका, जानवाय सांडिनाका, आनी ती तुका राखतेली, आनी ती तुका राखतेली. तिचो मोग कर आनी ती तुका सांबाळतेली. तुका आनी म्हाका पयशे राखतात की जानवाय राखता? दैत्यांनी आमी कितें चिंतलां? पयशे म्हाका राखतात, भांगार म्हाका राखता, जागे म्हाका राखतात. ना मगाळ भावा भयणानो, तशें आसलें जाल्यार कोरोनांत कोणी म्हणी मरता आसलें गी ना. पयशे तुका आनी म्हाका राखनात, जागे ग्रेस्काय तुका आनी म्हाका राखना. कोण राखता? जानवाय. जानवाय म्हणल्यार कोण? ती जानवाय जेजू तुका आनी म्हाका राखता. मागीर हांगा पाठयो 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1:30 आयकून मागीर पाठयो. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 1:30 वळ आयकून यो. कारण देवा वरवींच ते तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात, ताणेंच ते जेजू क्रिस्ताक आमची जानवाय केलो. तुजी आनी म्हजी जानवाय कोण? जेजू क्रिस्त. तुजी आनी म्हजी ग्रेस्त काय कोण? तुजे आनी म्हजें भांगार कोण? तुजे आनी म्हजें पाट्टो कोण जाग्याचो? जेजू जायजे. जेजू जायजे मोगाळ भावा भयणानो. ही जानवाय आयकूंक बसाची तिकेट वयता म्हण खंत करची गरज, एक दीस काम गेलें म्हण खंत करची गरज, बिजनेस गेलें म्हण खंत करची गरज, इडले आनी पोळे विकून वसान जाल्यार वसान दीत. कितें आयकूंक ये? आज इडल्या फाटल्यान गेलो लोक, पोळ्या फाटल्यान गेलो, पूण ही जानवाय सोडली. बिजनेसा फाटल्यान गेलो, ही जानवाय सोडली. म्हाका कांय भिरांत ना. कित्याक म्हळ्यार हांव 6 वर्सां पयलें हें काम, हे पयशे, ही ग्रेस काय किक्क मारून हांव आयलां. देखून म्हाका उलोवची सकती आसा. म्हाका उलोवचें कितें पावर ऑफ अटर्नी म्हणटात वय मू, ती अटर्नी म्हजे लागीं आसा. हांव इडल्या फाटल्यान वचोना, पोळ्या फाटल्यान वचोना, ग्रेस्काय फाटल्यान वचोना, ह्या जानवाय फाटल्यान इलां. देखून आज ही जानवाय म्हजे थंय आसा. आनी म्हाका कांय भिरांत ना ती सांगूंक, उचारूंक आनी हेरांक दिवंक. आपणायल्यार जिवीत आसतलें. ग्रेस्काय तुका आनी म्हाका राखना, पयशे राखना, ह्या संवसारांतलें आडंबर तुका आनी म्हाका राखना म्हण कळीत जायजे. जेजू विशांत तुमी समजून घेया. जेजू जल्मातना ताका छात्रांत जागो मेळ्ळो गी? मेळ्ळो ना. तो तरणाटो जाल्या उपरांत ताका जागो मेळ्ळो गी? शारा भायर तो गेलो मागणें करूंक. आतां तो सरकार आसा, ताका जागो आसा गी? आमच्या काळजांत आसा गी? म्हूण ती बायनकल्यान दवरला दिसता.
आज ताजो जागो आमच्या भुरग्यांक, आमच्या खामाक, आमच्या बिजनेसाक, आमच्या इडल्यांक पोळ्यांक आमी दिलो, ताका आजी आमच्या काळजान जागो ना मुखार बाबा भयण्यानो. त्या जाणवायक जागो ना, त्या जाणवायक कितें दिवना आमी. दिल्यार तुज्यान म्हणजे जिवीत फळां बरीच जाता. कशें जाता? आमी भिवकुरी न्हय, आमी लज्जे पाश्ट न्हय, आमी कंगाल न्हय, आमी दुबळी न्हय. देखून भिये नाका. ही जाणवाय आपणावच्या खातीर काम वचोन दी, पयशे वचोन दी, सॅलरी वचोन दी, कांय भिवची गरज. ताजे प्रतिफळ 7 वांट्यांनी जोडतल्या तुमी. 600 रुपयांचे काम केल्या 100 करोडांची जाणवाय आनी बुतो दितलो. आनी ही ग्रेस काय 600 रुपयान 100 लाखांत आमकां घेवंक केन्नाय जावची ना. आतां फाल्यां तुमच्या घरा येवन म्हाका ही शिकोवन दी म्हण हांव दिता हांगी. आज आयिल्ल्यान मेळ्ळी वय मू. अशेंच आमकां पयशा वरवीं जाणवाय आपोवंक जायना, दिवंक जायना. कितले करोड दिल्यार म्हाका हाडूंक तुमी जायना. जायना. काळोख आसा संवसारांत. उपदेशाचो बूक ऑफ वस्वर 2:13 वेळा ऐका. काळोख आसा संवसारांत, पूण ही दैवीक जाणवाय तुका म्हाका उजवाडा करता. Ecclesiastes 6:2-13 ऐका. जशें काळोखा प्रास उजवाड चड फायद्याचो, तशें मूर्खपणा प्रास जाणवाय चड फायद्याची. लायट गेल्यार काम करूंक जाता गी? जायना वय मू. आतां पळय हांगाच आतां लायट गेले, लायट गेले जाल्यार आमकां 1 मिनट रावाचें पडटा वय मू. कंतारा म्हणून मायक चलता गी, उलयतना मायक चलता गी ना. पूण उजवाड आसतना काम करूंक जाता की जायना? जाता की जायना? आतां संवसार आसा, संवसारांत जायते अधिकारी, मुखेली आनी लिडर म्हणल्यार आसात वय मू. तांच्या लागीं जाणवाय आसा गी? खरी जाणवाय आसा गी? ही पोकळ जाणवाय आसा वय मू. काळोख देवाचे उतर कितले बरें म्हणटा गे. मनशांचेर विश्वास दवरूंचे प्रास सरस्वराक शरण आयल्यार बरें. पुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरूंचे प्रास. एकलो मंत्री एका कडेन भाशणां करूंक गेलो. भाशणां करूंक गेला पूण कोण्णी लोक ना हांगा. कोण्णी ना, एक नर मनीस ना. ते मंत्रीचे कार्यकर्ता आसतात न्ही. कार्यकर्त्यांनी कितें केलें? गाद्यांत गेले, बेसाय करतना लोकांक पुरा ओडून हाडलें. लोक बेसाय करतना कशें आसता तुमी जाणा न्ही. मुंडू गी, एक चड्डी गी, एक शर्ट गी घालून आसतात, बरें न्हेसोन नासनान. तसल्या लोकांक ओडून हाडलें. वो भाशणां करता आसा, भाशणां करता एकाच्या माथ्यार चिकोल आसा हांगा. ते खंय तावन आयिल्ले? गाद्यांत तावन आयिल्ले बेसाय करतना. चिकोल आसा. मंत्रीन पळयलो, ए तुज्या माथ्याक चिकोल कितें? ताणें म्हणलें हांव गाद्यांत आसलो, बेसायचें काम करनासलो म्हणलें. वो म्हणटा तूं म्हाका वोट घाल, पुरा गाद्यांक तुज्या हांव मार्बल घालता खंय. आनी एक मंत्री आनी कडेन भाशणां करूंक गेलो खंय. भाशण आयकतना लोकांनी एकल्यान विचारलें खंय कितें म्हणजे तुमकां प्रॉब्लेम आसात गी म्हणून. एकल्यान उबें रावन म्हणलें खंय सर आमच्या गांवांत सिमित्र ना. मस्त पयसो एक मोडें व्होन घेवन वसाचें पडटा सर, एक सिमित्र कर दिया म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय तूं म्हाका वोट घाल, घरांनी सिमित्र करता म्हणून. तुजें घर आसलें कितें जातलें मागीर? खंय वचोंक पडटा थंयच वोट घाल्यार सय. आनी इतलेंच करचें. दुसरें हे कांय करनात. काळोख आनी उजवाडाक मुखार दवरला. संवसार आनी देवाक मुखार दवरला. ग्रेस्काय ह्या जाणवयांक मुखार दवरला. दैत्य बडी फादर सांगचे तुमी आयकलां. आमकां 2 पक्ष आसात न्ही. एक काळोखाचे पक्ष, एक उजवाडाचे पक्ष. देवाच्या पक्षांत जाणवयांचो मनीस देवाच्या पक्षांत रावता, बऱ्याच्या पक्षांत रावता, उजवाडाच्या पक्षांत रावता. आनी उजवाडाचो अर्थ कितें? केदाळारी ताणें काम करी येत वय मू. केदाळारी ताणें उलोव येत, पळोव येत, हांसोव येत, बिजनेस करी येत, सगळें करी येत. पूण काळोखांत आमकां कांयच करूंक जायना. कांय करूंक जायना. आमी ते कोंतार म्हणटा न्ही उजवाड आयला, उजवाड आयला संवसाराचो, जेजू आयला, जेजू आयला, सडवणदार जेजू आयला. आमचो भावार्थ एकल्याचेर सोम्याचेर मात्र वय मू. पूण आज संवसाराचो लोक असो गरजे जागेत मात्र ताचेर विश्वास. पूण आमी तशें न्ही. उजवाडांत आसल्यार, जाणवयांत आसल्यार सदांकाळ ताचेर सदांकाळ ताचेर विश्वास मुखार बाबा भयण्यानो. आनी केदाळा हें पुरा मेळटा ताका मानवंक सोदा, ताका मानवाल्यार मेळटा म्हणटा. उपदेशकाचो बूक ऑफ वस्वर 2:20 आनी 6 ऐका. Ecclesiastes 2:26 ऐका. आपणाक मानवल्यांत, आपणाक मानवल्यांत त्या मनशांक देव जाणवाय, गिन्यान आनी संतोष दिता. कोणाक मानवाजी? देवाक मानवाजी न्ही. केदाळा कितें मेळटा? जाणवाय मेळटा, गिन्यान मेळटा, संतोष मेळटा. हें ना जाल्यार आमी कितें चिंतीचें? हांवें ताका मानवंक सोदूं ना म्हणून वय मू. एक पाटी आमी देवाचे उतर दितना तुमकां आयलें दुखता जावंक पुरो वय मू. मनशाक दुखता ना, कोणाक मानूं आतां?
ताका मानू आता आनी ताका मानवंक सोदताना मगाळ भावा भयण्यानो तो गिन्याने दिता संतोशी दिता कितें आमकां गरज आसा पळय तें सगळें तो कांयच उणें करिना देखून ताका मानवचे वाटो सोदून काडा खंयच्या रितीन ताका हांवें मानव येत आज इल्लें उतार चड आयकून गी आज इल्लें देवाचें उतार चड वाचून गी आज ताची स्तुती आराधन कर गी ताका हांवें कशें मानव येत म्हणून खरें आराधन म्हणल्यार कितें खरें आराधन म्हणल्यार कितें आतां आमी हांगा स्तुती करता कंतरां म्हणटा म्युजीक आसा हें पुरो आसा हें खरें आराधन गी ह्यो आराधनाचो एक भाग मात्र खरें आराधन म्हणल्यार तुवें देवाची खुशी करता पळय तुजें काळीज तें जावन आसा खरें आराधन अब्राहमान आराधन केलें वय मो देवाचें कंतरां म्हणूना म्युजीक वाजोवना ह्या खंयची स्तुती ताणें करूं ना खरें आराधन म्हळ्यार तेज्या पुताक इसाकाक बली भेटोवंक घेवन गेलो आनी देवान म्हणलें हो म्हजो खरो आराधक कित्याक देवाची खुशी करच्या खातीर आपल्या पुताक वरेक दिवंक ताणें इन्कार खरें आराधक असल्या आराधकांक जेजू सोदून आसा म्हणलें वय मो असले आराधक ताका जायची ताजी खुशी करतले जेजूनी सांगला न्ही की म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारतलो हर एकलो देवाच्या राज्यांत सर्गींच्या राज्यांत रिकचो ना पूण देवाची खुशी करता तो मात्र देवाच्या राज्यांत रिकतलो ताका मानवल्लो मनीस मोगाळ भावा भयण्यानो कितेंय करा खंयच्याय कामांत खंयच्या ऑफिसांत खंयच्याय कंपनींत खंयच्याय गांवांत हें देवाक मानवता गी तें आमी लेखून ताका मानान करतना सगळें आमकां बरें जाता गी जायना उपदेशकाचो भगवस्वर 7:12 वळायका दुडवाचो कसो फायदो गी जाणवां ती फायदो आसा म्हणटा Ecclesiastes chapter 12 verse 7 verse 12 आयका जाणवायेचो आसरो दुडवाच्या आसऱ्या बरी जाणवायांचो आसरो दुडवाच्या आसऱ्या बरी जाणवायेचो फायदो हो जाणवायांचो फायदो हो ज्या मनशा कडेन ती आसा ज्या मनशा लागीं ती आसा त्या मनशाक ती जिवीत दिता पयशे जिवीत पळया दुडू आसोंक पुरो जाल्यार तो दुडू तुज्या म्हणजे जिवीत जायना पूण जाणवाय जेजू म्हणलेली जाणवाय तूं आसाय जाल्यार ती जाणवाय तुज्या म्हणजे जिवीत जावंक शकता ह्या संवसारांत एखाद्या वेळा पयशे ना जाल्यार तुवें जिवंक जाता पूण जाणवाय नासतना जिवन व्यर्थ जाता की जायना एक दीस पळया देखून मोगाळ बाबडीनो हें देवाचें उतर आयकूंक जाणवाय आपणोवंक कितलोय त्याग करूंक पडल्यार आमी खुशेन करूंक जाता की जायना करयेत कित्याक आनी तूं कितें आसा जिवीत आसा थोड्या जाणां लागीं दुडू आसा पूण आमच्या लागीं तो कसो भायर काडची आमची जाणवाय आसा की ना सांगा न्ही तुमच्या लागीं दुडू आसा जाल्यार तो कसो भायर काडची आमची जाणवाय कोणा लागीं आसा देव ताज्या भक्तांक दिता हाज्या पयलीं पाद्राबान सांगलां न्ही की कोणाच्या पॉकेटींत कितले आसात आनी ते केदाळा भायर काडचे कोणाक गोत्त आसा आमकां गोत्त ना ताका कळीत आसा दिल्ली कोणें तुका ग्रेस्त काय ताका पुरा कळीत आसा केदाळा कशें खंय भायर हाडिची म्हणून ताका कळीत आसा तुजो दुडू दुसऱ्यांच्या गरजेक पडना जाल्यार खंयच्या वेळार हॉस्पिटलांत वचून काळजी तें देवाक गोत्त आसा दुबळ्यांच्या गरजेवंताच्या आदाराक तो पावना जाल्यार आनी एकल्याच्या हाताक वचूंक ताका कळीत आसा हें सगळें तुका म्हाका बरें शिकयता देव बरें शिकयता जाणवाय म्हणल्यार बरें कितें तें मात्र करचें हेरांक बरें करचें ही जाणवाय ह्या जाणवायन देव तुका म्हाका हाडटा देखून PhD केल्ल्या कडल्यान जाणवाय आसा म्हण सांगूंक ती संवसारी जाणवाय पूण दैवीक जाणवाय तुका म्हाका हेरांक बरें करता देवाचे आशिर्वाद जोडून हाडटा तातूंचो वळ 10 आनी 2 एका उजवी वाट आनी दावी वाट आसा म्हणटा थंयसर पळया तत्व वस्वरांत 10 वर्स 2 वाच जाणत्याचे काळीज उजवी वाट धरता मूर्खाचे काळीज धावी वाट धरता उजवी वाट म्हळ्यार ह्या सुवार्थ्यांत सामर्थ्य आसा देवाची पदवी आसा ती वाट आमी विंचून काडची 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 18 आयका ह्या सुवार्थ्यांत कितें आसा म्हळ्यार देवाची पदवी आसा देवाची सामर्थ्य आसा देवाचें बरेपण आसा ती उजवी वाट देवाचो भक्त विंचून काडटा 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 18 नासाक व्हरतेले वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश एक पेशेपण म्हूण दिसता पूण बाचावेक व्हरतेले वाटेन चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाचे सामर्थ्येची रुजवात ही सुवार्ता म्हळ्यार कितें देवाच्या सामर्थ्येची रुजवात देवाच्या पदवेची
रुजवात. देव तुका नेमका कितलें बरें करूंक शकता ताजी रुजवात जावन आसा मोगाळ भाव भयणीनो. कितलें आमी आयकता तितलें आमी ताजें बरेंपण समजून घेता. ताजी सामर्थ्य तुका आनी म्हाका कळटा, ताजी सकत तुका आनी म्हाका कळटा. कितेंच नातल्या कडेन सगळें करूंक शकचो देव तो. त्या देवाची जाणवाय मोगाळ भाव भयणीनो सदांच आपणाया, ती आयकूंक आशया, लालया. ताजे पासून कितलेंय त्याग करूंक पडल्यार त्याग करा, कित्याक त्या जाणवाय ते जिवीत आसा. इच्छ जाणवाय आमकां आयकल्ल्या हर एकल्यांक तो फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे. आमेन.